लोकसभा 2024ची वेंचणूक सोंपली. वेंचणूक जावच्या पयलीं आमी प्रत्येक मतदारसंघान वचून तुमच्या मुखार हाडलें एक कार्यावळ जेचें नांव आशिल्लें हब एक्सप्रेस. आमचो इतलोच एम आशिल्लो की लोक मतदान करच्या पयलीं लोकांची मतां कितें आसा, मतदार कितें म्हणटा, कॅन्डिडेट कितें म्हणटा आनी खंयचे खंयचे विशय आसा हे तुमच्या मुखार हाडचे. जाका लागून मतदान करतना बोट लावच्या पयलीं, बोट दामच्या पयलीं तुमचें मत क्लियर आसतलें आनी तुमकां कन्फ्युजन आसचें ना. आतां वेंचणूक सोंपले उपरांत अशें दिसलें घडये की सोंपलें आतां, लोकां कडेन आमी परत वचप ना. पूण आमी चिंतलें की परत वचप, कारण मतदार हो राजा फक्त एक दिसा खातीर नासता, जाल्यार पुराय 5 वर्सां खातीर आसता. आमी परत तांचे कडेन वतले आनी जाणा जावन घेतले तांचे एक्सपिरियन्सीस कितें आशिल्ले, तांचे टेन्शन्स कितें जाली, तांणी कितली तांकां मजा आयली काय तांकां ती सजाशी दिसली, कितें कितें जालें अनुभवा विशयी, कितें कितें जालें विशया विशयी, कितें कितें जालें लिडरा विशयी, हें आमी जाणा जावन घेतलें तांचे कडेन वचून बिफोर इंक ड्रायज. म्हणजे बोटावेली शाई सुकच्या पयलीं आमी तुमचे कडेन परत एकदां येता. हे नवे सिरिजान तुमच्या मुखार ही सिरीज घेवन येता BID म्हणजे बिफोर इंक ड्रायज. जातून आमी राजकारणूय उलयतले आनी आतां आमकां टेन्शन ना, कोणाकूच टेन्शन ना, कारण सद्या आचारसंहिता ना. खरेपणान लोक सांगू शकता की एक्झॅक्टली कितें जालें, कोण खंय पावले, कारण कांय जाग्याचेर उमेदवार पावूना, कांय जाग्याचेर दोनदा पावले. सो ही सिरीज पळयत रावात बिफोर इंक ड्रायज ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. आमच्या यूट्यूबाचेर 8 वरांचेर आमी ही सिरीज आज लॉन्च करता आनी उपरांत लॉन्च करीत रावतले. पळयत रावात गोवा न्यूज. तुम्ही पळयतात GNH.